like, subscribe, and get notified. The San Coal Comunidad has resolved to approach the court to reclaim lands allotted to Zuari Agrochemicals, citing long pending dues. They alleged that 45 lakh square meters land has been encroached. Comunidad said they want to use the land for pay parking to generate revenue. The land was leased at a cost of 25 paise per square meter through the auspices of then Chief Minister Dayanand Bandorkar to create jobs for locals. It was alleged in the Goa Assembly that there was 50,000 crore rupees scam on the land. दुसरी गोष्ट, आता जुवारीन ती लँड इकपाक चालू केला आपलो फायदो करून घेवपाक. जी 20-25 पैशांनी सुवात दिल्ली 50 लाख स्क्वेअर मीटर, तेन्ना तांकां गरज आसली कितें, फक्त 5 लाख अंदाजान 5 लाख सुवातीची जी फॅक्टरी सेटअप केला ती लुकार. जाल्यार तुम्ही वयल्यान 45 लाख स्क्वेअर मीटर जागा तेन्ना कित्याक घेतली? हेचें उत्तर ना तेंचे कडेन. कित्याक घेतली? अरे तुमकां जितली सुवात जाय तितली घेवपाक जाय. तुम्ही दाखोवचो पडटा प्लॅन कितली आमकां सुवात जाय आनी त्या प्रमाणे दिवपाक जाय. एक व्हडलो प्रश्न, गहन प्रश्न म्हणटा तो आसा की ही सुवात जितली नाका तितली दिली, जितली नाका तितली तेंच्यांनी घेतली आनी आतां ती सुवात ते कितलेशाच रेटीन विकतात, कितलेशाच मायज प्रायस. गोवंतर केन्ना घेवपाची स्वप्नां सुद्दां पळोवपाक शकना, इतले हायटीक विकतात. रेट खंय पावला? आतां हांगा रावतले कोण लोक, त्याचो दुसरो दुष्परिणाम म्हणटा तो हांव तुमकां तें म्हणना, पूण हो खरोच एक गहन प्रश्न आसा. उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो, लायटीचो प्रॉब्लेम जातलो, बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड म्हण बाकीचो सगळो कॅरींग कॅपेसिटी आमच्या गांवची, आमच्या विलेजीची आनी आमच्या गोंयची आसा काय कितें तितली? जुवारीन जर सगळ्याक आमी नजर मारीत ते एरियन 50 लाख आमी स्क्वेअर मिटर जागा दिल्या तितून, जाल्यार ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्यात. आमी आतां भुतानीचे प्रश्न हे करता. भुतानी त्या मानान खूब ल्हान, अशें न्हू की भुतानीक सपोर्ट आसा, ना, भुतानीचेर विरोध, प्रखर विरोध ना, पण त्याच्यापेक्षा व्हडले प्रोजेक्ट हांगा येयले. पण जी जुवारीची प्रॉपर्टी देणे घेणे जाला ती टोटली इलिगल आनी आमी अजुनूय म्हणटा आनी आमी बेगींतल्या बेगीन सुप्रीम कोर्टान वचपाची तयारी केल्ली आसा. रिसेंटली हे एनक्रोचमेंट जालें, हांगा जुवारी जाल्ले आमच्या पुलिशा फाटल्यान. ते 64 घरां आसलेलीं. सांगलें आसतना जर तशें आयकनासले आनी खूब जाण आमकां हेच करनासले. ते फाटले प्रिवियस कमिटी म्हणटा ते आमी तांकां कितें उलयल्या कितें केला आन्सर दिवप पडलें आमकां. आनी वयल्यान आमकां एटॅक करपाक येवप ते कोर्ट गव्हर्मेंट तुमी. तेन्ना आमी कितें केलें, सगळ्या कोर्टान गेले, तशें कंप्लेंट्स केल्यो आनी मागीर आमी हायकोर्टान आमकां बरें डिसिजन मेळ्ळें. ते आमी डेमोलिश केलें. ती एक जमीन हाडली आमी, ऑलमोस्ट 28,000 स्क्वेअर मीटर लँड आमी सेव केली चापार कुंब्याची. तेजे उपरांत मागीर जी हांगा आसली लँड गादीगाड टेनन्सी एक्ट आसली लँड, थंय तेजे सगळीं घरां बिरां बांदून तो फ्रांसिस्को म्हूण आशिल्लो, ताका एक्चुअली एग्रीकल्चर टेनन्सी म्हूण लँड आशिल्ली. तेणें तिकडे प्लॉट करून विकलेले. सो थंय आमकां डेप्युटी कलेक्टरान एक बरी ऑर्डर पास केल्या डेमोलिशन करपाक. आतां ते क्रिमिनल कोर्टान केस चालू आसा सद्या. Watch on Herald TV.